दर वर्सा हजारांनी लोक न्यायालयांतल्या आपल्या दिसाची म्हयने वा वर्सां लेगीत वाट पळयतात. पूण हाचे परस बेगीन आनी शांततायेचो मार्ग आसा हें तुमकां खबर आसा? नाल्साच्या आदारान चलपी मिडिएशन फॉर नेशन मोहिमेक येवकार. गोंयांतली उच्च न्यायालय मध्यस्थी निरीक्षण उपसमिती मिडिएशन फॉर नेशन मोहीम घडोवन हाडटा. न्यायालयांतल्यो पेंडिंग केसी शांततायेन आनी न्यायालयाच्या कक्षा भायर मध्यस्थितीन निवळावपा खातीर 90 दिसांची ही मोहीम. ह्या उपक्रमांत गोंयांतल्या सगळ्या तालुका आनी जिल्लो न्यायालयाचो तशेंच गोंयांतल्या मुंबय हांगच्या उच्च न्यायालयाचो आस्पाव जाता. सकयल दिल्ली प्रकरणां तुमी मध्यस्थीन निवळावपाक शकतात. वैवाहीक वाद, अपघात दावो, घरगुती हिंसाचार प्रकरणां, वेपारी आनी सेवा संबंदीत वाद, गुन्यांवकारी, संयुगात्मक प्रकरणां, गिरायक वाद, रिणाची वसुली आनी हाडप, फाळणी आनी जमीन संपादन प्रकरणां आनी हेर योग्य नागरीक प्रकरणां. तुमकां वा तुमच्या वकिलाक जर तुमचें प्रकरण ह्या मोहिमे अंतर्गत मध्यस्थिती खातीर घालपाचें आसल्यार तांणी बेगोबेग संपर्क सादचो. प्रकरण कोर्टाचेर सोडून दिल्यार वेळ, खर्च आनी तणाव सगळेच वाडटा. कायदेशीर झुजा बगर शांतताय परतून हाडात आनी संबंद वाचयात.